आम्ही पळसकटाचे विलेजर्स फाटले 25 दीस आम्ही आंदोलनाक सत्याग्रहाक बसला पीसफूल एजिटेशन आमचे अगेन्स्ट पार्सेकर फूड. सो काल आमकां एक समन जालें कोर्टान सिवील आमकां आपयल्ले आनी ताच्या भितर एक ऑर्डर पास केली कोर्टान ऑनरेबल कोर्टान की ताका जो ताजो एक्सेस रोड आहा ताजो एक्सेस दिवचो टू हीज फार्म. सो बेसिकली जर ताका परमिशन दिलेलें ते बेस्ड ऑन ताका ताचे जे मेंटेनन्स वर्क आहा ते करपाक लागून रादर दॅन ताजो प्लांट स्टार्ट करपाक कांयच परमिशन दिवंक ना बिकॉज ताचें लायसन एक्सपायर जालेलें आसा. सो इफ सपोज तो अशें कितें फॉल्स क्लेम करता जाल्यार ताचेर कोणी विश्वास करचो न्ही बिकॉज तेणी हेच्या पयलीं खूब क्लेम्स केलेले आसा आनी कोर्टान ताका अंडर कंडिशन ताका दिला की तेणी कांयच प्लांट हे ते कितें स्टार्ट करूंक जायना, फक्त ताचें कितें मेंटेनन्स वर्क आहा तें तेणी करचें. सो तुमी थंयच बसलेली त्याच वाटेंतल्यान तेज्या प्लांटाक वाट आहा काय? हय. सो आमी एज्युटेशन आमच्या फाटल्यान घेवंक ना. आमी कोर्टाच्या ऑर्डरीक रिस्पेक्ट दिवन आमचो जो प्लेस आहा तो मातसो शिफ्ट केला. थंयसरूच आसा आमच्या तेका गांवच्या भुरग्याच्या मातशा आंगणान कशें सायडीक आमी आमचें एज्युटेशन शिफ्ट केला सो दॅट ताचे जे कोर्टाची ऑर्डर आहा ती फॉलो जातली. सो तो आहा तो बेश्टी मॅन्युप्युलेट करून थिंग्स सांगता, ताचेर कोणी विश्वास करचो न्ही. तो हाच्या पयलीं फटींग उलयत येयला आनी आतांय फटींगूच उलयता तो. पंचायत एक सिस्टम जी आसा ती कायद्या प्रमाणे आमकां न्याय दितली अशें आमकां आशा आसा. आतां फुडें मेजर एजुकेशन कितें आसतलें, मेजर स्टेप बीन कितें काय परत आशिल्लें तशें तुमी थंयच बसतले? एक्चुली आतां ऑलरेडी कायद्यान आपलें काम चालू केलां न्ही. सो ऑलरेडी ताका शोकॉज गेलेली आसा, टायम पिरियड दिलेलो आसा. 30 तारखेक कोर्ट हियरींग आसा. सो आमी ज्युडिशरीक रिस्पेक्ट दिवन आमी रावला कितें डिसिजन येतलें. सो तेच्या पयलीं आमी काय तितलें हें करची ना. बट इन केस मेळना जाल्यार मागीर फुडलें डिसायड करतली. तशेंच आमकां आमदारूय हेल्प करता. तेणी एडमिनिस्ट्रेशनाक सांगलां की तुमी जाता तितले बेगीन कितें आहा तें तेंचें मॅटर लायक विदीन लिगल आस्पेक्ट यू ऑल सॉल्व इट. सो ताचोय कांय इशू ना. तशेंच तो लोकांक कितेंय म्हणटा, हांगासर बायलांक तो गुंडा म्हणपा लागलो. दॅट इज ऑल्सो नॉट करेक्ट. आनी तशेंच तो जो केसीस घालता घरांचेर, सी आमी सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता आमी ह्या गांवान आमचो धनगर समाज आमी आयज येवन रावोंक ना. इफ तुमी आमचे जे जाणटे नेणटे, म्हाजी स्वताची आजी आसा तिका तुवें विचारलें जाल्यार ती अख्ख्या पोर्तुगीजांची ह्या गांवांतली हिस्ट्री सांगतली. खंयच्या जाग्यार ऑफीस आसलेलें, खंयच्या जाग्यार आनी कितें आसलेलें, एवरीथींग शी वील टेल. आनी अशे लोक येवन जेन्ना खंयच्या तरी आमच्या गांवच्या लोकांक भिवयता आनी अशें सांगता की तुमी आपणाक हें करूंक दिना जाल्यार तुमची आपूण घरा डेमॉलिश करता. दीस इज नॉट करेक्ट आनी दीस इज नॉट डेमोक्रेसी. बाबा तूं लिगली कर. ह्या गांवांत तें अलावड ना, दॅट मिन्स अलावड ना. तूं कितें लूप होल्स आनी लोकांचे बेश्टी कित्याक कितें सांगून लोकांच्या भितर भंय क्रिएट करून तुमकां जाय तें करूंक शकना. हे खंय तरी कायद्याची आनी तशेंच जे लॉज आहा ताची एक लायक ताका रिस्पेक्ट ना अशें जालें. अशें लोकांक भिवून तुमी बिजनेसमॅन अशें करूंक शकना. दीस इज नॉट करेक्ट आनी तुमी अशें करूंकूय फावना. आमी आयज रावंक ना ह्या गांवांत. कितलेशे मायग्रंट्स येवन हांगासर रावला, तेंच्याय बी आमी केन्ना वाटेक वचना बिकॉज ती आपलें करून खाता, आमी आपलें करून खाता. सो अशें कोण भायल्यान येतलो आनी आमी ज्या ह्या गांवाक जेंच्यांनी घडयला त्या घडयल्ल्या लोकांक तुमी धमकी दितात. दॅट मिन्स वी आर आर द गोवन्स खंय उरले देन? आमचोच गांव, आमचेंच घर आनी आमकांच सांगता तुमची घरां मोडटा म्हणून. ही खंयची दादागिरी? ही खपोवन आमी तरी घेवची ना. आनी आमी रिक्वेस्ट करता टू द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, ऑनरेबल CM, ऑनरेबल आमचो स्पीकर सर, प्लीज ह्या लोकांच्या खातीर आमकां त्रास जावचे न्ही. तुमी ताका खंय तरी शिटकावणी दिवची की आपल्या लोकांक तुमी त्रास दिवचे न्ही म्हणून. सिव्हिल सूट 18 लोकांचेर काल आमी त्याच्यात हियरिंगाक लागून गेल्ली. ताच्या भितर चडशे भुरगे आसा. तांणी तितून मेन्शनूय केला कितें कितें तेंचे हे कितें प्रोफेशन कितें हे ते अशें करून प्रेझेंट नाशिल्ले ते आनी कितें केलां तेणी गांवांत खंय भुरगे खंय गाडयेंचेर बसला, कितें स्पोर्ट्साचेर डिस्कशन करता आनी कितें करता थंयचे फोटो घेतला. थोडे कोणी आपले स्टेटस घातलेले त्या स्टेटसांचे स्क्रीनशॉट मारला आनी ते सगळे एज अ एक्झिबीट म्हणून त्या सिव्हिल सुटाक अटॅच केला. सो हांगासर अशें दिसता की लोकांक फ्रीडम ऑफ स्पीच, लिबर्टी टू अपोज समथींग वो उरिल्लो ना. असले कितें यूज करून तो बेश्टोच लोकांक कोर्टान ड्रॅग करूंक सोदता. बेसिकली कितें आतां गांवच्या लोकांक कोर्ट म्हणजे पयलींच भंय दिसता. कोण तरी म्हणटा की कोर्टान आनी हॉस्पिटलान केन्ना वचप न्हू. आतां आमचे पेरंट्स दे आर इलिटरेट, तितले शिकिल्ले ना. कोर्ट म्हणटा की पयलींच हे खंय तरी लोकांच्या मनान तो भंय क्रिएट करूंक सोदता. आनी तसोच तो आतां घरांचेर पावला.
वो एक खरो एथिक्स असलेलो बिझनेसमॅन असलेलो जाल्यार तूं ह्या गांवांत रावन तुवें कोट्याच्या कोटी जोडले आनी त्याच गांवाच्या लोकांच्या घरांचेर तूं क्लेम करता इल्लिगल आसा, हे आसा, ते आसा आनी कितें आसा म्हणून ह्या मनशाक कोणीच दवरचो न्हू एक्चुली. असलो मनीस अशें करून लायक कोणी खंयच्यान येतलो आनी गांवचे गांव सोंपोवन उडयतलो. दीस इज नॉट करेक्ट. तूं आतां अशें जे भुरगे नाशिल्ले सुद्दां थंय तेंची नांवां घेवन तांकां तूं लोकांच्या गांवच्या मदीं एन्झायटी आनी फियर क्रिएट करता सो दॅट तेंच्यांनी अशा इल्लिगल गजालींच्या अगेन्स्ट आवाज उठोवचो न्ही म्हणून हो अशें करता. नाजाल्यार तो अशें करचो नासलेलो. लोकांच्या मदीं भंय जाता की लोकांनी आपले घामान कश्टान आपले सगळे कसून हांगासर रेडी गांवचे गांव तयार केलेले आसा. अशे लोक येतले धमक्यो दितले तुमची घरां मोडटा हे करता म्हणून तो पयशेकार न्ही. लोकांक धमकी दिता की लोक भिले. हे क्रिएट करून तो एन्झायटी फियर अमॉंग द लोकल्स ही इज ट्रायंग टू क्रिएट. तशेंच तो कोणी असो रस्त्यान वयता तांकां पयशे दिता आनी सांगता तांचेर चल आनी बिश्टीत घरांचेर केस घाल. दीस इज नॉट करेक्ट. हो जो एक एथिकल आनी सारको बरो बिझनेसमॅन आसल्यार हो अशें केन्नाच करचो नासलेलो. आनी जी ती एन्झायटी क्रिएट आमकां सगळ्या लोकांक ताचो रियल फेस आहा तो सगळ्या लोकांक कळपाक जाय की अशें बिश्टी भुरग्यांची नांवां घालून तांकां बिश्टी कोर्टान ड्रॅग करून तूं कितें करूंक सोदता. दीस इज नॉट करेक्ट. आनी कोणी ते एक्सेप्ट करचें न्ही. सगळ्या गोंयभरच्या लोकांक पार्सेकाराचो रियल फेस पळोवचो. बिकॉज अशें एक पयशेकार खूब आसतले ते येतले गांवाच्या भुरग्यांक गांवच्या लोकांक धमक्यो दितले. तूं आपणाक हें करून दिना ते करून दिना जाल्यार तुमची घरां मोडटा तुमचेर केसी घालता. मागीर कोर्टान वचून तूं लायक सांगता की बाबा आपूण रॉंग ना हें ना तें क्लॅरिफिकेशन करपाकूच हजारांनी पयशे जाय. तितले पयशे तरी आसूंक नाका लोकां कडेन. सो बेश्टी लोकांक ड्रॅग करप दीस इज नॉट करेक्ट. आनी हो खरो बिझनेसमॅन केन्नाच करचो नासलेलो. तो खरेंच बिझनेसमॅन आनी ताका आपलो धंदो वाडोवंक जाय जाल्यार तो लोकांक आपल्या कॉन्फिडन्सान घेवन तुमकां बाबा कितें प्रॉब्लेम जाता कितें आमी चेंज करूंक शकता हें विचारता आसलेलो. ज्या तरेची दादागिरी तो करता त्या तरेन तो आमचो गांव नश्ट करूंक सोदता. आनी तो हांगासर उरलो जाल्यार आमच्या गांवाक तो कंप्लिटली फिनीश करतलो वीथ हीज पावर मनी जें कितें आसा तेज्या कडेन. सो आमी रिक्वेस्ट करता की आमकां सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी हे जो आमचेर अत्याचार आनी आमचे जे तेणी आमच्या गांवचो जो तो डिवायड एंड रूल करून जो हे करूंक सोदता नश्ट करूंक सोदता प्लीज तो जे कितें सांगता ताका तुमी प्लीज बळी पडनाका. तो फॉल्स एलिगेशन्स घालून आमकां बिश्टे कोर्टान ड्रॅग करून आमची सायड वीक दाखोवंक सोदता. ताका ऑलरेडी शोकोज नोटीस येयल्ली आसा तरी सुद्दां तो काल मिडियार वचून सांगता की आपूण प्लांट ऑपरेट करूंक शकता. दीस इज नॉट करेक्ट. तुका बाबा आमी दाखयना दॅट डजंट मीन यू आर करेक्ट. तुजी इलिगल स्ट्रक्चर ऑलरेडी तुजे जेन्ना मोडपाक पावले तेन्ना बेश्टो तूं लोकांक ड्रॅग करून एन्झायटी क्रिएट करूंक सोदता. दीस इज नॉट करेक्ट. कोर्टान ताका प्लांट ऑपरेट करपाक दिला परमिशन दिला ना कोर्टान ताका प्लांट ऑपरेट करपाक परमिशन दिवंक ना. ताचो लायसन ऑलरेडी एक्सपायर जाला. ही कांट ऑपरेट द प्लांट. ऑनरेबल कोर्टान आमकां एकूच इन्स्ट्रक्शन आहा की ताका फक्त एक्सेस टू फॉर द मेंटेनन्स पर्पज नॉट टू ऑपरेट द प्लांट. सो ऑलरेडी तेणी स्टार्ट केला. तेजे मायग्रंट्स कोण आसलेले ते एक दोन येता. सो तेणी ह्या ब्रह्मान रावचें न्हू की तो स्टार्ट करूंक शकता. इन केस तो तेणी स्टार्ट करता जाल्यार ऑथॉरिटीज हॅव टू एक्ट ऑन इट बिकॉज ऑलरेडी ही इज इलिगल. ओके. आनी कोर्टाच्यान ती शोकस नोटीस काडल्या पळय पंचायतीन कोण कोण मेन्शन केल्या गावाक एक दिला आणि ताका एक ओनराक एक दिला. कोण कोण मेन्शन केलें सांग. टू द एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत, to the deputy director of panchayat, to the deputy director and SDO Darbandoda, to the block development officer Darbandoda, to Mamledar Darbandoda, to police inspector Kolem police station and to the villagers of Palaskata Sangod and along with Parsekar. हेच्यान पयलीं धारबांदोडा जे कलेक्टर ऑफिस आहा पळय डेप्युटी कलेक्टर तेणी शोकस नोटीस काडलेली ताका. ना आमकां कांय इन्फॉर्मेशन ना. ताका स्टॉप ऑर्डर येयल्ली जाचेर तेणी स्टे हाडलेलो मागीर. ओके. बेजिकली आमचें आंदोलन आसा तें आमकां एक फायनल रिजल्ट मेळ्ळ्या मेरेन आमी चालूच दवरतले आंदोलन. तेज्या भायर ज्या वेन पंचायत आतां वता एट प्रेजेंट त्या वेन आमकां दिसता की हो इशू डेफिनेटली रिसॉल्व फास्ट जातलो. कारण तेजे जे इलिगल आशिल्ले ते इन्स्पेक्शन करून पंचायतीक ऑलरेडी इलिगल मेळिल्ले आसा आनी तेज्या थ्रू पंचायत फुडलो प्रोसिजर आमकां दिसता की फास्ट ट्रॅक करून आमकां बेगींतल्या बेगीन इशू रिसॉल्व जावपाक जाय एज पर स्ट्रॅटेजिकली जर गेले जाल्यार. डिमांड तुमचो कितें एक्चुअली? आमचो डिमांड आशिल्लो की हो पार्सेकर फूड्स आसा तेजो जो रेंडरींग प्लांट घातला हो आमचो डिमांड 23 आशिल्लो की तेणी तो थंय बंद करचो आनी तें कितें आसा तें तेणी आपले लिगली चलोवचें म्हणून. पण जेन्ना आमी ताका सांगलें आनी तेणी आमकां ग्रांटेड घेतलें आनी तें नाव इशू हॅज बीन डायवर्टेड इन मल्टिपल वेज आनी तो हाती भायर गेल्लो आसा.
आतां जेन्ना हातीभार वता की लिगल एस्पेक्टान आमी जेन्ना गेले तेन्ना लिगल एस्पेक्टान आमकां कळ्ळें की जे तेजे आशिल्ले तेच इलिगल आशिल्ले आनी जेन्ना आतां इलिगल ते आमी सोदून काडल्या उपरांत ते आतां प्रूव जाता आनी ते इलिगल आसल्या कारणान इन फ्युचर हेन्सफोर्थ ते बंद पडपाचे चान्सीस हायली आसा. त्या आतां बंद पडटा म्हणून तेणी ती आपली स्ट्रॅटेजी लायल्या की आपूण जर बंद पडटा जाल्यार आपूण गांवाचेरूय एलिगेशन्स करतलो आनी गांवाचेरूय तेंची रिवेंज घेतलो हो तेजो मे बी प्लॅन आसतलो. त्या खातीर तो बाकीचे इलिगल घालप बाकीचे सायडीच्यान हें करप तें करप चालू आसा. आमी सांगता कित्याक तो इलिगल खंय खंय प्रूव जाला ऑलरेडी. पयलीं म्हटल्यार तेका तो न्हंयेंतल्यान उदक पंप करतालो ते आमी कंप्लेन दिली WRDन तेजें परमिशन नाशिल्लें. WRD आयली इन्स्पेक्शन केलें आनी ताजो जो पंप आशिल्लो तो काडलो. ही फर्स्ट जालें. दुसरी उदकाचो जालो आतां लायटीचो इशू. लायट तेणी ट्रान्सफॉर्मरा वयल्यान झाडा वयल्यान केबल ओडून आपल्या प्लांटाक व्हेल्ली. ही आमी जेन्ना एक्सपोज केली मिडिया आयले बाकीचे एक्सपोज केले तेन्ना इमिडिएट विथीन नेक्स्ट 1-2 days तो केबलूच थंयचो गायब जालो. हांव म्हणटा जर लिगल मनीस जेन्ना आपल्या लिगल सायडीच्यान प्लांट चलयता जाल्यार ह्यो गजाली अश्यो जावपाक जायना. तूं लिगल आशिल्लो जाल्यार इट हॅज टू बी कंटिन्यूड न्ही टील नाव. तें तशें कित्याक जायना जर लिगल आसा. दॅट मिन्स खंय ना खंय इलिगल आसा हो सगळ्यांक कळिल्लें आसा तो इलिगल आसा. आनी आयज तेकाय कळ्ळें की आपले ज्या पद्दतीन आपले अगेन्स्ट सगळो कारोबार वता त्या पद्दतीन आपुणूय शाणटा. त्या बेजिसाचेर तो आयज खंय तरी आपल्या बरोबर गांवाचेरूय फॉल्स एलिगेशन करून गांवाकूय आपूण रिवेंज घेतलो हे स्ट्रॅटेजी लावून तो फुडें वता. पूण ताका सांगपाक सोदता की तुज्या ह्या स्ट्रॅटेजीक आमी बळी पडचे ना आनी हे अशे जर लोक आसा ह्या लोकांची दादागिरी आमी खपोनूय घेवचे ना. हांव मागता आयज जर आमच्या गांवाचेर अशें आयलें जाल्यार फाल्यां आनी कोणूय खंयच्याय गांवाचें गोंयभर करतलो. ह्या लोकांक आमी बळी कित्याक पडचे हो व्हडलो क्वेश्चन आसा. आनी ह्या असल्या लोकांच्या अगेन्स्ट फायट करपाक जी यंत्रणा सिस्टम्स गव्हर्मेंटाचे आसा ज्या सिस्टमी कडेन आमी एप्रोच केला त्या सिस्टमीन आमकां जर आपलो रोल प्ले करून आमकां सहमती दिली जाल्यार तो खंयच काय करपाक पावना हें आमकां डेफिनेटली खबर आसा. आंदोलन चालूच आसतलें. आमचें आंदोलन चालूच आसा. आयज आमचो 25 days सोंपलेलो आसा. आमी फर्स्ट ऑफ ऑल आमी काय तेजो रोड ब्लॉक करूं ना आनी आमच्या एडवोकेट्सांनी सुद्दां कोर्टान डिफेंड केला की ब्लॉक रोड करूंक ना. बट जेन्ना अशी ऑथॉरिटीची ऑर्डर येता तेन्ना आमी कॉम्प्लायन्स म्हणून आमी त्या ऑर्डरीक तेंच्या मान दिला आनी आमी थंयसान मातशे शिफ्ट जाला. हेजो अर्थ आमी ताका भिवोंक ना किंवा तो जिखलो असोय ना. आतां रस्तो जो आसा तो ओपन आसा. रस्तो ओपन आसा. पूण जर तो जे ताका डिस्कशन जावन जे दिल्ले परमिशन जर तो वायलेट करता जाल्यार आमकांय खबर आसा फुडले स्टेप्स कितें घेवपाचे आनी आमी त्यो घेतले. ताका दिला त्या प्रमाणे तेणी ते कॉम्प्लायन्स पाळपाक जाय इतलीच आमची मागणी आसा. तेन्ना पार्सेकर फूड्स ओनरान प्रभाजन पार्सेकरान त्या 13 तारखेच्या दिसाक कंप्लेनंट्सांक एलाव करनासले इन्स्पेक्शन कंडक्ट करपाक. सो लेटर ऑन दॅट तेजेर आनी एक ऑर्डर काडली की आमी 17 तारखेक परत इन्स्पेक्शन कंडक्ट करतले अशी ऑर्डर काडली पंचायतीन. आनी 17 तारखेक पंचायतीन ऑर्डर काडून इन्स्पेक्शन कंडक्ट केलें. आतां इन्स्पेक्शन जेन्ना कंडक्ट जालें तेन्ना पंचायतीक जी तेजेर थंय एक्जिस्टींग कन्स्ट्रक्शन्स आसा आनी जे लायसन्स दिल्ले ते कॉम्प्लायन्स नाशिल्ले आनी त्या लायसन्साच्या अगेन्स्ट अरावंड 16 इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स तांकां मेळिल्ली. तेजे भायर पंचायतीन तेजे जेन्ना लायसन्स सोंपले 31 मार्चाक तेन्ना तो रिन्युवलाक जेन्ना आयिल्लो आपले लायसन्स रिन्यू करपाक तेन्ना पंचायतीन ताका सांगिल्लें की तुजे जे रेंडरींग प्लांट किंवा बाकीचे जितले तुजे कडेन लायसन्स आसा स्पेसिफीक ऑथॉरिटीचे कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीचे जे लायसन्स आसा ते तुवें हाडून प्रोवायड करचे आनी बेस्ड ऑन दॅट वील डिसायड ते रिन्यू जातले काय रिन्यू करचे काय ना ते. जाल्यार ताका टायमींग दिल्लो 7 days आनी तो 7 days ते 13 तारखेक सोंपताले. परत तेणी 13 तारखेक आपल्याक आनी 7 दिसाचो एक्सटेंशन टायम मागलो आनी ते 7 दीस परत घेतले तेणी. बेस्ड ऑन दॅट कितले डॉक्युमेंट्स पंचायतीन हाडून दिले दॅट वी डोंट नो. बट तेज्या उपरांत पंचायतीन ताका आनी एक सिलींग करपाची जे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले दॅट वॉज अनसॅटिस्फॅक्टरी ते जाय आशिल्ले डॉक्युमेंट मे बी तेजे कडेन ना म्हणून ताका एक सिलींग प्रोसेसाचे शोकोज अशे 2 शोकोज नोटिसीस ताका पंचायती थ्रू काडिल्ल्यो आसा. आतां त्यो शोकोज नोटीस 16 इलिगल कन्स्ट्रक्शन आमी शोकोज तुजें डेमोलिशन कित्याक करचें न्ही. तुजे 7 दीस दिल्या ताका आनी ते तुजे लायसन्स आसा जाल्यार प्रूव करचें तेणी नाजाल्यार तेणीच डेमोलिशन शोकोज काडला. अपार्ट फ्रॉम दॅट ताका एक सिलिंगाची शोकोज काडिल्ली आसा. तेज्या भायर आमी ज्या स्पॉटार एजिटेशन करताले तो फॉल्सली तो रोड आपलो एक्सेस रोड म्हणून क्लेम करता. खंयच्याच डॉक्युमेंटा प्रमाणे तो रोड तेजो ना
दॅट रोड एक्च्युअली बिलोंग्स टू द गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी असो खूबसो इश्यू आसा तितून. सो जो तो रोड क्लेम करता आनी काल तेणी क्लेम करून जी ऑर्डर मागून घेतल्या ती एक्च्युअली तो रोड क्लेमंट जायना. तो प्रोसेसींग एक्सेस ताका जे आसा तो तेज्या बापायचो रोड न्हू किंवा ताका रोड दिल्लो ना. फर्स्ट गजाल. दुसरी गजाल म्हटल्यार आतां जेन्ना ऑर्डर पास जाल्या, ऑर्डर पास करतना तेणी मागयल्लो की आपल्याक म्हाजो प्लांट जो आसा ते मेंटेनन्स पर्पजा खातीर आपल्याक थंय एक्सेस दिवचो आनी तेजें लायसन जें आसा तें लायसन एक्सपायर जाल्लें आसा आनी तो आपूण ऑपरेट करचो ना, फक्त मेंटेनन्स पर्पजा खातीर यूज करतलो ही ऑर्डर असो तेजो पार्ट जावन आसा. आनी तेज्या उपरांत जे थ्रू सोशल मिडिया आमकां इन्फॉर्मेशन आनी तो क्लेम करता की आपल्याक एक्सेस मेळ्ळा रोडाचो आनी टुमॉरो ही मायट स्टार्ट हीज ऑपरेशन्स. पण तशें ताका करपाक मेळना कारण ती तशें डिसिजन जाल्लें की ताका मेंटेनन्स पर्पजा खातीर एक्सेस दिला म्हणून. दुसरी गजाल जी आसा ती म्हटल्यार आयज आमचो गांव आनी ह्या गांवाचेर आयज जे आमी थंय लोक बसताले ह्या लोकांचेर तेणी सिवील सूट घातला आनी ते सिवील सुटाचें डिस्कशन काल आशिल्लें. दॅट वॉज नॉट अ स्पेसिफीक हे ऑर्डर पास बाय कोर्ट जे तो लोकांक सांगता तेणी लोकांनी ट्रस्ट करचो न्हू. आमी फॅक्ट कितें तो सांगपाक आयज जी प्रेस घेतलेली आसा ती समन्स तेणी आमकां आयिल्ली कोर्टाच्यान सिवील सूट घातिल्लो आनी तेजेर दॅट वॉज अ डिस्कशन. आतां जे आमचो गांव आसा त्या गांवाचेर आयज हो मनीस पार्सेकर जेन्ना ताका कळ्ळें तेजें इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा आनी तें प्रूव जाता आनी तो आयज खंय तरी शणटा तेन्ना ह्या पार्सेकरान सगळ्या गांवाचेर आमच्या सगळ्या गांवाच्या लोकांचेर तितल्या स्पेसिफीक लोकांक टार्गेट करून आयज इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स वायोलेशन्स हे ते अशे फॉल्स एलिगेशन तेणी घालून आयज सगळे कडेन आमच्यो कंप्लेनी दीत आसा. जाल्यार आमची तुमच्या माध्यमांतल्यान एक रिक्वेस्ट आसा की असो जगा वयल्यान कोणूय येतलो आनी गांवांतल्या सगळ्या लोकांचेर अशें फॉल्स एलिगेशन घालतलो आनी आमी एक्सेप्ट करपाचें. हे आयज आमी जरी आसत जाल्यार फाल्यां आनी कोण शेजारचे गांव किंवा आनी कोणाचेर गोंयभर खंयूय ह्यो असल्यो गजाली घडपाचे हायली चान्सीस आसा आनी हे चान्सीस लोकांनी एक्सेप्ट करप हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आयज कोणूय येतलो आनी आमचेर फॉल्स एलिगेशन घालतलो आनी हे कित पर्यंत एक्सेप्ट आसपाकचें हेजेर गव्हर्मेंटान खरें तर दखल घेवपाची गरज आसा की अशी हे गांवाचे गांव सोंपतले असो जर एक कोण क्लेम केलो आनी गांवाचेर एलिगेशन्स केले जाल्यार गांवाची रियलिटी कोणाक कितले पर्यंत आसा ती कोणाक खबर ना. सो अशे फॉल्स एलिगेशन जे वर्थ इट जावचे ना ते एक जाल्ले आसा. तेज्या भायर तो आयज डिवायड एंड रूल पॉलिसी करता. आमच्या शेजारच्या गांवच्या किंवा आनी कोणाक पयशे दिवन किंवा आनी कितें स्वार्थ दाखोवन फॉल्स कंप्लेनी आमच्याच लोकांचेर आमच्याच लोकांक कंप्लेनी घालपाक लायता. एक कित पर्यंत योग एक खरो बिझनेसमॅन असल्यो स्ट्रॅटजी हो केन्नाच यूज करना आपलो बिझनेस चलोवपाक. जायत्यो गजाली आसा हे खंय तरी रॉंग म्हटल्यार रॉंग इन्फॉर्मेशन जो पार्सेकर आयज पर्यंत पावयता पळय ह्या इन्फॉर्मेशनाक लोकांनी बळी पडचे न्ही हेच सांगपाक आमी आयज मुद्दम ही प्रेस घेतिल्ली. तेजे भायर आमचे कलिग्स सांगतले तुमकां. सो तेणी समन्स घातला